Like, subscribe, and get notified. काल तेंच्यांनी आमकां फोन करून चारांक सांगले आमच्या भुरग्यांक की JMRक सांगला जे तुम्ही 200 रुपया घेवपाक लागला ते पयलीं जशे 80 घेताले तशेंच घेवपाचे. तेचे पयलीं आमी CMक मेळ्ळे ते खबर आहा तुमी सांगलेले की CMक मेळ्ळ्यार आमकां आतां 10-12 दीस जाले. CMक जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना 3 दिसां भितर कितें तुमकां डिसिजन दिता म्हणून सांगलेलें. कालूय परत तेंच्यानी सांगलें 80 रुपया जाले, कमी केले 200 रुपया घेवपाचे ना 80 रुपया करता म्हणून सांगलें. पण आज जर पळयल्या जाल्यार आज हांगा CMन पुलीस धाडून दिल्ले आसा. म्हणजे आता जसे JMR सांगता ते सरकार चलता काय कळना आणि तांकां खंय ऑर्डर दिल्ली आसा जो शांततायेन सुद्धा जो मोर्चा चालू आसा जे आमचेर अन्याय जाता तेचेर आवाज उठा तेंचेर लाठीचार्ज करपाची फूल तांकां परमिशन दिल्ली आसा खंय. म्हणजे जशी आसगांवां हालीं जे प्रकरण जालां जशें घर मोडलां पुलिसांच्या फुड्यान पुलीस सपोर्टान घर मोडलां त्याच पद्दतीन हो टॅक्सीकारांचो सुद्धा जो मागणी आसा जे तेंचेर अन्याय जाता ते मागपाक परत एकदा पुलीस फोर्स घेवन हांगा आयिल्ले आसा. तेंचेर डायरेक्ट लाठीचार्ज करून जो टॅक्सीचो बिझनेस गोंयकारांच्या हातीन आसा तो खंय तरी घाट्यांकडे दिवपाक हो पुलीस फोर्साचो आयज परत एकदा ते वापर करतात आनी कितें करूंक सोदता आनी ह्या सरकाराचेर उलोवन कितें करना. आतां उलयले जाल्यार परत ते राग काडटा. अजुनूय आमी शांततायेन आसा, भुरगे अजून रस्त्यार देवांक ना. पूण हांव पुलिसांक इतलें सांगूंक सोदता जर तुमकां कोणी तरी ऑर्डर दिल्या जाल्यार आसगांव प्रकरण परत हांगा करूं नाका. तुमकां जर जो कोणी तुमकां ऑर्डर दिता पळय तेचे तुम्ही कॉल रेकॉर्ड ट्रेस करून दवरा. कित्याक फाल्यां लोक कितें करता जेन्ना पुलिसान लाठी चार्ज जालो पुलीस बारीक जे PC आहा तांकां गाळी घालतात आनी व्हडले ऑफिसर जे आसा दलाल जे आसा जे पयशे घेवन खातात ऑफिसर SP म्हणा नाका DG म्हणा नाका. फाटल्या प्रकरणात DG आयले पियान बरें स्टेटमेंट दिले वालोर तेका की ह्या आमचे जे लोकल पुलीस आसा तांकां हे वयरसून ऑर्डर दिता आनी गोंयकारांचेर लाठीचार्ज गोंयकारांचेर अन्याय करपाक गोंयकारांची घरां मोडपाक लायतात. Watch on Herald TV.